हो दामू नायक सांगता की लोक दाखयतले ह्या फुडें लोक न्हू गोंयचे लोक तेतून गोंयकार येना आता गोंयकार तुमच्या अगेन्स्ट गेल्ले आमकां खबर आहा म्हणून तुम्ही ह्या मायग्रंटांक लागीं धरपाक तो जेन्ना एक घाटी आपूण सीएम निवडून हाडटा म्हणटा जाल्यार तुज्या तोंडांतल्यान एक जाप भायर सरना वयल्यान तूं तांकां डिफेंड करता ही तुमची लायकी जाल्ली आसा बीजेपीची तो सरळ तुमच्या मिनिस्टरा कडेन एक सीट मागता एमएलएचे कुट्टाळे सीट आमकां दिया म्हणून कित्याक जुवारी नगराचेर 10,000 12,000 वोटींग आसा कन्नडिगांचे म्हणून ते सीट मागता हेचो अर्थ कितें जे गोंयकार बीजेपी वांगडा गोंयान पट्टे घालून भोंवतात मतां मागपाक भोंवतात जय श्रीराम करीत दारांनी भोंवता आनी कसल्या कारणांक लागून भोंवता बायलांक आपयतात फुगड्यो घालपाक आनी कसले मिटिंगेक व्हरपाक जाल्यार ह्या भुरग्यांनी आनी ह्या कार्यकर्त्यांनी फक्त गळ्यान पट्टेच घालपाचे आनी टिकेटी कोणाक वयतले हे कन्नडिगाच्या लिडरांक